Good evening. आयज हांवें एक बाब एल्टनाचो विडियो चोयलो, ताणें काल केल्लो तो. आनीक म्हाका सांगोन दिसता, आमचे कार्यकर्ता वो आमचे वॉलंटियर्सांक हें बरें लागोना आनी आमकांय बरें लागोना. कित्याक? कारण आमी पयलेंसून सांगिलां, आमकां काँग्रेसाचें एलायन्स करया आनी बीजेपीक हाराया म्हूण. आनी बीजेपी हारावपाची आयज गरज आहा जाल्यार आख्खे लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे आनी लोकांच्या इच्छा प्रमाणे आमी सगल्यांनी एक येवपा जाय. आयज आमची ज्यो एम्बिशन्स आहा वो इगोज आहा, आमी सायडीन दवरूंक आमी तयार आसा बीजेपी हारोवपाक. आनी हांव एल्डना एकूच सांगूंक सोदतां, जे परी काँग्रेस नॅशनल पार्टी आहा, तशेंच आमी आम आदमी पार्टी नॅशनल पार्टी आहा. जे परी काँग्रेस आनी दुसऱ्यो पार्टी आपलो बेज गोट करता वेगवेगळ्या कॉन्स्टन, तेच परी आमी आमचो बेज गोट करता सगले कॉन्स्टन्सी. आमी फकत चार कॉन्स्टन्सींक काम करना, आमी आख्खे गोंयभर काम करता. हें हांव ताका सांगूंक सोदिता. तोय कडेन येता मातशें आबूज जाला आसलो, तेजी कॉन्स्टन्सी रिजर्व जात म्हूण तो मातशें वयर सकयल जाला. तोय खंय कॉन्स्टन्सी सोदूंक भोंवता. आमी जितले पावटी काँग्रेसान आमचेर उलयले मू वो तेमी ऑफिस गायल म्हूण, आमी तांकां कांय म्हणलें ना, ना म्हूण आमी तेंगे स्टॉपूय केलें नाय. जाल्यार हांव नको कित्याक काँग्रेस आमकां कुशीन दवरपा सोदीत ती तो तेक दिसता जाल्यार तेमच्यान एकल्याच्यान बीजेपीक डिफीट करूंक जाता जाल्यार स्ट्रेट अवे आमकां सांगचें, आमकां तुमचे लागीं एलायन्स करपा नाक म्हूण. जाल्यार आमी दुसरे पर्याय चोयतले, कोणा कडेन, दुसऱ्या कडेन, कोणा कडेन उलोवपाचें. आनी आमी दुसऱ्या कडेन उलयता. हांव फाटीं विरेशा कडेन उलयलां, तशें आमचे दुसरे मेंबर पार्टीचे गोवा फॉवर्डा लागीं उलयता. आमी सगल्यां कडेन उलयता. तर आयज तर बीजेपी हारोवपाची चड गरज आहा. आनी गरज आसा जाल्यार आनी एक फावट सांगता, आमी सगल्यांनी एक येवपा जाय. आनी आमचो नॅशनल कन्वेनर श्री अरविंद केजरीवालजी हाणें गोंया येयला तेन्ना कॅमराचेर डायरेक्ट सांगलां, "I give the full authority for the state committee to go ahead and do the alliance" म्हूण. आनी तितलेंच न्हू, आमी तीन मेंबराची स्टेट कमिटी काडल्या to do the alliance and talk about the alliance to the different parties, discussion करपाक. तर आयज तांचे पार्टी म्हणटा काँग्रेसीची, आमी कोणाक तरी पार्टयांक लेटर धाडल्या म्हूण. एक सगल्यांक सांगता, आयज देखून आमकां गिरीशाची लेटर येवंक ना, काँग्रेस पार्टीची लेटर येवंक ना. I have to very clearly tell you, कित्याक लोकांक बेश्टेच बाण मान सोडनाका, सुरसुरेच सोडनाकाय. तुमकां तर एलायन्स करपा जाय जाल्यार बोसया, कोरया. As a big brother, you should put your hand first. कित्याक ताळयो मारता जाल्यार दोन हात जाय, एक हातीन ताळयो मारपा जाय न्हय. सो हांव मागता, तुमी हे स्टेटमेंट करचे पयलीं, if you are really serious about defeating the BJP, let's come together and let's take the right decision. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.